आमकां गोंयकारांक नुस्तें म्हणटा तें गोश्ताचें. नुस्तें हें आमकां जेवणाक जायच. आमी बाजारांत वता नुस्त्याच्या तेन्ना केन्ना केन्ना गरवणेचें वा रापणेचें नुस्तें जेन्ना आमकां मेळटा तेन्ना तें फ्रेश नुस्तें पळोवन आमी खोशी जातात. मोटें जर आमकां इसवण बी मेळत तर तें कापून घेवन घरा घेवन वतात. पण फ्रेश नुस्तें म्हटल्यार कितें हें चायना वयतकच म्हाका कळ्ळें. चायना फीश मार्केट जें आसा तें सगळें एअर कंडिशन आनी तितूनय नुस्तें अशें प्रिजर्व केलां की ज्या उदकान तें नुस्तें मेळटा त्याच उदकान तें नुस्तें जितें दवरलेलें आसता. आतां हें पळयात, हीं सुंगटां आसता ती उदकान आसता. तुमी जाय तितलीं काडून घेवं येता. तें मागीर वजन करून कितले किलो जाता कितें जाता त्या प्रमाणे तुमकां पयशे दिवचे पडटा. सुंगटांच न्हय तर कुल्ल्यो, मागीर बाकीच्या तरेचें नुस्तें, खुबे, तिसऱ्यो हेंय थंय आसा. त्या भायर हें नुस्तें कापून दिवपाची वेवस्थाय थंय आसा. आनी नुस्तें कापपी पळया ती चली कितली बरी. अशी जर चली आमच्या नुस्त्याच्या मार्केटान आसत तर आमी जेन्ना इसवण मोरसो बी अशी व्हडली नुस्तीं मेळटा तेन्ना ती कापून व्हरतात. पण अशी जर चली नुस्तें कापपी आसत तर बारीक बांगुल्ल्यो, ताल्ले, पेडवे सुद्दां आमी तिच्या कडल्यान कापून घेतले. इतकेंच न्हय, प्रावन्स म्हणजे सुंगट सुद्दां तिच्या कडल्यान सोलून घेवपाक, उजरोवन घेवपाक आमी तिच्या समोर लायनीन उबे रावतले. खरें न्हय? तुमकां कितें दिसता?